हांव प्रिंस जेकब इश्टानो तियात्रीस सदांच स्वताक झगडल्या, प्रामाणीकपणान झगडल्या। आतां असो आवाज जालो की ह्या दिसांनी सगळे कडेन मोर्चा काडले तियात्रीस ना, पूण आमचे कांय तियात्रीस आसले, पूण तियात्रीस ना म्हणून तियात्रीस ओगी बसोंक ना। तियात्रिसांनी जाता तितली कांतरां काडली, यूट्यूबार घातली, संवसाराक पावयली की गोंयांत अशें चलता। सो म्हणूंक जायना की तियात्रिस्तांनी कांय करूंक ना। आनी तियात्रीस सदांच शांतीकायेन जियेले, शांतीकाय आमी सांबाळ्ळ्या ना। पळय हिस्ट्री काड आमच्या तियात्रिस्तांची। शाबासकी दिता की म्हजे एकच उरल्यात हांगासर आयज 7 तारखेर तुमी सगट हाजीर जाल्यात म्हणून। आयज हो उलो मारूंक कारण अशें जावन आसा, आमचो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर हाचेर वायट परिणाम करून हो वेलिंगकार उलयलो आसा। आनी ताका लागून आमचे सगळे गोंयकार भाव भयण्यांक जावं क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं मुस्लीम हाका जायती दूख जालेली आसा। ताकाच लागून आमी एक फुडाकार घेतला सगळ्यांनी की हे वेलिंगकाराचेर उलोवन ताका कसोय तरी अरेस्ट करचो म्हणून। देखून हांव मागता आमचे गोव्हर्मेंटा लागीं ताका जाता तितल्या बेगीन अरेस्ट करचो आनी सगळ्यांनी आमच्या तियात्रीस भावांनी मागलेले आसा ताका अरेस्ट करचो म्हणून। देखून हे म्हजे मागणें जावन आसा, खंयचोय भाशेन ताका अरेस्ट करूं।